जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. देखून हे समजल्या वेळार नो दाय सेल्फ हे समजून घेजय. देवाक म्हजे थंय एक योजना आसा. देवान हें सगळें बरोवन घालां. आनी उपरांत थोड्यो संगती किर्तन 103 ओळ 15 मुखार मनशाचें जिवीत तणा सारकें फुला सारकें आज आसा सांज जातना भावता फाल्यां मरता परवां सुकोवन वेता जालें मुक्तालें. मनशाचें आवक 70 या 80 हेंय समजून घेजय. देखून कोणाचें 70 जाल्यार संतोष पावा 80 जाल्ल्यानी यू मस्ट बी एक्स्ट्रीमली हॅपी. कित्याक आनी आतां फुल्ल बोनस तितलें संतोष पावोंक जाय. हर एका घडये उडखाणां घालून सकाळीं जर उठोंक जालें जाल्यार संतोषान उडोवन नासोन उडा जाय. देवा म्हजे 70 बरयल्ले 70 कंप्लीट जाले आनी मागीर आनी कितें जाता म्हाका पाट दुखता हाडां दुखतात म्हूण सांगून भोंवून वचो. संतोषान आसले त्या दिसांनी आनी मुखार मोगाचें न्हू हें भारी एक गरजेचें कितें म्हणटा उत्पत्ती ग्रंथ 3 अध्याय ओळ 19 मनशा तूं धूळ आनी धुळीक तूं फाटीं येताय. हें मनशाचें जिवीत आमी समजोंक जाय. हें समजल्या वेळार जायत्यो संगती मागीर आमी आराधन करतना किर्तन 40 आनी 9 आमी थोड्यो गरजेच्यो संगती तांतूं पळोवया. तांतूं आनी चड गरजेच्यो संगती सांगल्यात. तर अशें जर तर हांव आनी तुमी अशें जाल्यार देव आमचे विशयांत डिरेक्टली आमकां कितें म्हणटा. आयचें पयलें वाचप इसाया प्रवाद्याचें ग्रंथ 40 आनी 3 अध्याय ओळ 1-7. रोसलोलो सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा भिये नाका तुका हांवें सोडयला तुका तुज्या नांवान हांवें आपयला. तूं न्हंयत बुडोवन वेसोनाय उज्यांत तूं उलपण लासोवन वेसोनाय तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक. मोगाचें न्हू ट्राय टू अंडरस्टँड दीस. देवाच्या दिश्टींत आमी मोलादीक. साबार फावटी आमकां आयकूंक मेळचें म्हजो कोणी मोग करिना न्हवरोय मोग करिना कांय बर्थडे एक विश करूंक म्हणी विसरालें जाल्यार मोळाब कोसळ्ळे ब्रित त्या दिसा सगळो दीस तोंडार एक उजवाड समेत येना. कालें जाता विश करना जाल्यार आनी विश करना कालें जालां कांय म्हणी जाल्लें आगे ह्या कांय जावचें आसा कांय येना. चिल्लार संगती खातीर देदेस्पोर जावन कितें पुरा डिप्रेशना भाशेन करतात. गरज ना. तूं म्हज्या दिश्टींत मोलादीक. देवाक तुजो बर्थडे उडास आसा असो अर्थ वो. सगळ्या संवसारान तुका विश करूना जाल्यार देवाक तूं जल्माल्लो दीस उडा आसा आनी थोड्या दिसांनी आवट जावचो दीस उडा आसा. ताका सक्कडी गोत्ता ताका. हें समजून आमी घेवचें. तूं म्हजे दिश्टीन मोलादीक. तुका मान फावो हांव तुजो मोग करतां. आनी निमाणें पळया हांव तुजे संगी आसा. आमचो देव आमचे संगी आसा. इम्मॅन्युएल देव आमचे सांगाता. हें समजोवचें. आनी हें समजल्ल्या वेळार कितें जाता आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत जुजेक आनी मोरयेक हें समजल्ल्या वेळार वर्सान वरास तीं अर्गां दिवंक जेरुसलेमाक देवाळाक वेतात. ती मात्र न्हय 13 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक वेचें कांय दोनातुल्लो चिरक्याक फकत 12 वर्सां ल्हानशा चिरक्याक या रे म्हूण सांगून आताक दन ती आपोवन व्हरतात देवाळाक. हें गरज. देखून तुमकां वडिलांक हें आपोवणें ये. तूं कोण म्हणलें तुका समजा जाय. तुजो पूत या दू ती कोण म्हणलें तुमकां समजा जाय. तो वळू देवाच्या योजना प्रमाणे सगळें करूंक समज जाता. आनी तो सुकोवन गेल्ल्या वेळार ती फाटीं गेली आनी तो म्हणटा चिरको ताकाय गोत्ता हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसा जाय न्ही गे. कित्याक तुमी इतल्या कंतीर पडल्यात. तांकां तो वळ समजोना. मागीर समजालें. तर मोगाचें न्हू. आनी थंयसर जेजूय पळया थंयसर ताकाय ताचे विशयान समजोनी आसली. देखून तो देवळांत थंय 4 संगती आहात. वाचतना घमंडीन वाची जाय. तो बसोन आसुल्लो बसल्यार दुसरें घरांत ताणें सांगलें आयकतालो. 4 संगती थंयसर बसुल्लो आयकतालो. थोडीं सवालां विचारी जाय. मोगाचें न्हू जायते फावटी आमी खाली ताळये पेटची समुदाय जाली आमी. पूण हें कांय ऐकलें आनी कांय सांगलें चिंतूंक ना वो कित्याक अशें म्हणटा. हाचो उद्देश कितें.
काय ना ताळयो पेटल्यो वगीत रावली. नो, ताळयो पेटची संस्कृती नाही. ताळयो मागीर पेटी हांगा गरज पडल्यार मात्र. जेजून पळया, तो बसुल्लो, आयकतालो, सावालां घालतालो आनी उपरांत चवथें जापी. आमच्यो जापी पस्ताक येतात. पस्ताक आमच्यो जापी दिवन जाल्यो. आयकूंक ना, सावालां घालूंक ना. जापी खंयच्या नमण्यार म्हणलें तें तुमकां वता. थोड्यांच्या तोंडार आतां एक तर एक आंब्रुको आसो आयल्यो. आमच्यो जापी पस्ताक दिवन जातात. जेजू तावन शिकोवंक आमी हें नो दाय सेल्फ म्हळ्यार आमचे विशांत आमी समजूंक जाय मोगाच्या न्हू. आनी आतां जेजून पळया, ताका ताचे विशयान समजालें. 30 वर्सांची तयाराई, व्हडलो आवाज ना. उपरांत ताचें जिवीत ताणें आराम करता आसतना ताकाय कळीत आसलें म्हजी थोडेच दीस आसचे. त्या 12 जाणांक आपयता. त्या 12 जाणांक एक वावर दिवन तांकां धाडटा. ते काम मुंदरसितात. मोगाच्या न्हू, तांणी काम तांकांय समजालें तें कितें गे म्हूण सांगून. आनी आतां थोड्यो गरजेच्यो संगती. पयल्यान पयलें आज हांवें आनी तुमी समजूंक जाय आब्रामाच्या उतरांनी. उत्पत्ती ग्रंथ 18वो अध्याय ओळ 20 आनी 7 ही उतरां कोणेंच विसरूं नजो. कितें म्हणटा, त्या सोदोम आनी गोमोरा पासत मागता आसतना अब्रामान म्हणचें, ए देवा, हांव धूळ आनी गोबर. आनी इनफॅक्ट वी आर ओन्ली दॅट. कोणाक मातयेक पायलां, थोड्या वर्सां उपरांत एक मूठ माती मात्र. आनी कोणा उल पायलां थंय एक मूठ गोबर मात्र. अब्रामान 3800 वर्सां आदीं ही जानवाय आमकां दिल्या. आमकां येजय ही जानवाय, ये देवा, हांव धूळ आनी गोबर.